भगवती पठाराचेर फिल्म सिटी येता आनी ताका मंत्रिमंडळान मंजुरी दिला जाल्यार म्हजो एकूच प्रश्न आसा, पंचायत आसतना मंत्रिमंडळ मंजुरी कशी दिता? ताका पंचायत लागना, कोणूच ना, लोकल बॉडी कांयच लागना. लोलये भगवती पठार हांगासर भव्य फिल्म सिटी उभारपाक मंत्रिमंडळान मंजुरी दिल्ल्याचे खबरापत्रांत छापून आयले. मात पंचायतीक हाची खबरपात नाशिल्ल्याचे सरपंच सांगतात. भगवती पठार ह्या जाग्यार कसलोय प्रोजेक्ट हाडटलो जाल्यार पुराय दोंगर कापचो पडटा. देखून ग्रामसभा घेवन लोकांच्या मंजुरे शिवाय हांगा कसलेच प्रोजेक्ट हाडूंक मेळना. अशें आसतनाय लोकांक विश्वासान न घेता काणकोणा फिल्म सिटीक सरकारान कशी मान्यताय दिली हाचेर स्थायीक लोक प्रश्न करूंक लागल्यात. सध्या तरी आमकां कांयच अजून ऑफिशियल लेटर जावं काय प्रपोजल आयिल्ली ना. आनी तुमी तशी दिवची म्हूण कितें हें केल्लें आसता तांकां? ना, आमी अजून तशें कांय केल्लें ना. हाजे पयलीं भगवती पठाराची IIT येता म्हूण व्हडली ग्रामसभा जाल्ली आनी ग्रामसभेक डिसिजन जाल्लें की खंयचेय प्रोजेक्ट येतलो जाल्यार ग्रामसभेक घालूनच पास करपाक जाय. आनी तेन्ना IIT नाका म्हूण 1800 लोकांनी नाका म्हणिल्लें आनीक 100 लोकांनी जाय म्हटलें. तांचो 100 विरुद्ध 1800 मतांनी तो प्रोजेक्ट भायर पडलो आनी हाजे फुडें थंय खंयचोच प्रोजेक्ट नाका अशी म्हण लोकांनी डिमांड केल्लो. तरी आसतना हें वारंवार पेपरार येता, हाजे बद्दल कितें दिसता तुमकां? पयलीं बी आमी ग्रामसभेक ठराव घेतलेलो आसा की अशें कितें प्रपोजल जावं कितें आयलें जाल्यार आमी स्पेशल ग्रामसभा घेवन लोकां मुखार दवरतलो तो आनी मागीरच डिसिजन घेतले म्हणून ऑलरेडी तो हें ठराव घेतलेलो आसा. आज सकाळ फुडें जेन्ना पेपर वाचता तेन्ना म्हाका एक बातमी मेळ्ळी, ताचेर दिल्ली आसा, भगवती पठाराचेर फिल्म सिटी येता आनी ताका मंत्रिमंडळान मंजुरी दिला. जाल्यार म्हजो एकूच प्रश्न आसा, पंचायत आसतना मंत्रिमंडळ मंजुरी कशी दिता? ताका पंचायत लागना, कोणूच ना, लोकल बॉडी कांयच लागना. अशेच तरेन ताणें पयलीं NIT हाडपाक केली, ताजेर लोकांनी भरपूर विरोध केलो. ताजे नंतर IIT हाडपाक ताणें IIT हाडपाचे ताणें प्रयत्न केले. लोकांची मंजुरी घेनासतना, लोकांक कन्सिडर करनासतना ताणें IIT हाडपाचे प्रयत्न केले. हाजे नंतर एक मोठे संख्येन एक ग्रामसभा जाली. त्या ग्रामसभेक 2000 लोकां विरुद्ध 2000 लोकांनी नाका म्हणलें आनी 100 लोकांनी जाय म्हणलें. जाल्यार ह्या बारीक लोकांक लागून हे मोठे मोठे तुमी प्रोजेक्टान लोकांच्या माथ्यार कित्याक थोपता तें म्हाका समजना. आज गांवांत आमच्या कितल्योच्यो समस्या आसा. खुबशे म्हणल्यार तुका कोमुलदाच्या जाग्यान जे हे आसात लोक हे केल्ले आसात तांचे अजून जाग्यार उडयले ना. लोक तांची घरां मोडटात आनी हो इतलो जागो जो कोमुलदाचो कारण असोच काडून ताका कित्याक दितात म्हाका समजना कित्याक दिता तो. आनीक जेन्ना लोकल बॉडी कडेन हांवें प्रश्न केल्लो, लोकल बॉडी म्हणटा आमकां कांय अजून कांय येयलें ना. जाल्यार एक सांगता, सरकाराक सांगता कितें, लोकांच्या भावना कडेन तुमी खेळनाका. हाजे पयलीं तुमी खेळून पळयलें आनी तुमी नाकाम जाले. अशेंच तुमी हेजे फुडें नाकाम जातले, कारण लोकांचो हाका भरपूर विरोध आसा. कित्याक लोकांक तुमी कन्सिडर करना. होच प्रस्ताव जर लोकांक बऱ्या तरेन कन्सिडर करून समज लोकां फुडें मांडलो न्ही, एखादे लोक मानूं शकता. आमचो कोणाचेर एज्युकेशनाच्या विरोध ना, खंयच्याय प्रोजेक्टाच्या विरोध ना, पूण जेन्ना लोकांक तुमी सायडीक दवरून भायल्या भायर जेन्ना हे अशे निर्णय घेता न्ही, तेन्ना लोकांचो खुबसो विरोध आसता. एक बातमी आयिल्ली की भगवती पठार काणकोण तालुक्याक फिल्म सिटी येता म्हूण आनी मंत्रिमंडळाक मंजुरी दिल्या. त्यानंतर हांव लोलये पोळे पंचायतीचे सरपंच वचून मेळ्ळो आनी तांकां विचारलें की तुमचे कडेन कितें प्रपोजल आयला काय म्हूण. तांणी म्हणलें अजून कांय ना आनी जर प्रपोजल आयलो जाल्यार आमी पयलीं ग्रामसभेक दवरतले आनी ग्रामसभेक पास जाल्यारूच परमिशन दितले. भगवती पठाराचेर हाजे पयलीं IIT येता म्हूण बोवाळ जालो आनी ताजे नंतर एक महाग्रामसभा जाली आनी त्या महाग्रामसभेक 1900 लोक आशिल्ले आनी 1900 लोकांतले 100 लोकांनी ती जाय म्हणली. जाल्यार 1800 लोकांनी आमकां भगवती पठाराचेर खंयचोच प्रोजेक्ट नाका म्हूण डिमांड केलो आनी तो पास जालो आनी हाज्या फुडें थंय खंयचोच प्रोजेक्ट नाका म्हूण जाला. ताजे नंतर आतां काही आमदार आसात ते सामके इतले इंट्रस्टेड आहात की थंय भगवती पठाराचेर जो व्हडलो दोंगर आसा तो दोंगर खंय तरी कट करून फिल्म सिटी हाडपाच्या तयारीन आसात आनी नाका आशिल्ली अफवा पसरतात. आज कितें जालां की कुमुलदादीचो एक्ट सांगता 325 आनी 324 की कुमुलाची जी जमीन आसा ती व्हडल्या प्रोजेक्टाक खंयच दिवपाक जायना आनी दिल्यार सुद्दां मॅक्झिमम 2 लाख स्क्वेअर मिटर आनी ती बी हेल्थाचें जर हॉस्पिटल बी जाता नाल्यार शिक्षण संस्था जर खंयची येता जाल्यार 2 लाखा वयर दिवपाक जायना म्हूण. तरी आसतना काही लोक सामके तयारीन आसात की केन्ना काल ते मागतले आनी आमी दितली म्हूण. ही कुमुलदाद जमीन जी आसा ती गांवच्या लोकांची
आनीक पळयता कुमलतात प्रशासन, पूण ही प्रशासनाक दिवपाक अधिकार ना, कारण ही जमीन कुमलची आसा ती सगळी पब्लिकेची आसल्या कारणान पब्लिकेक विचारल्या शिवाय खंयचोच निर्णय घेवचो न्ही अशें लोकांचें मत आसा. त्याच बरोबर कांय कुमलतांच्या जमनीन लोकांनी घर बांदल्यात आनी 20 वर्सां 25 वर्सां जाले हे लोक हातूंत रावतात, पूण कुमलताती कडेन जमीन मागूंक गेल्यार कुमलतातीचे मेंबर ह्या लोकांक दिनात आनी केन्ना तरी हाडटात आनी JCP लायतात आनी कोणाले दुरीग मोडटात, कोणाच्या घराच्यो वण्टी मोडटात आनी दादागिरी करतात म्हणून लोकांनी आरोप केला. त्याच बरोबर लोक विचारतात की कुमलतातीची जमीन गांवच्या लोकांची आनी जर गांवच्या लोकांक दिनात जाल्यार तुमी भायल्या लोकांक फिल्म सिटी, IIT, NIT सारखे व्हडले प्रोजेक्ट हाडपाक कशें दितात आनी तुमी मंत्रिमंडळान डिसिजन कशें घेवंक शकतात. जेन्ना ग्रामसभेक अधिकार आसा ते डिसिजन घेवपाचो, ग्रामसभेक विशय म्हणनासतना भायर हे डील करता तरी कोण असो म्हणून लोकांनी मोठो प्रश्न केला. त्याच बरोबर लोक मागतात की ही फिल्म सिटी जी आसा ती आमकां लोलयां नाका, तुमकां जाल्यार थंय व्हरात, नाल्यार जो कोण इंट्रस्टेड आमदार आसा ताणें आपल्या घरा कडेन नाल्यार आपल्या जमनीन व्हरून ती करची अशेंय लोक मागतात. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार, काणकोण.